माझे नाव सचिन नायक आणि ही जे कमिटी आसा जी सिद्धिविनायक युवा मंडळ रुमडामळ दवर्ली हावजिंग बोर्ड ही पयलीं आमचे जाणटेले हांगा सायडीक विठ्ठल रखुमाई देवूळ आसा पळय न्ही थंय पयलीं ते धाकटीशे माटो बीन घालून असो पुजताले. सुरवातीक कितें जातालें प्रत्येक आपल्या गांवांत गणपती आसताले नेहमी सगळे गणपती आमच्या गांवांत वताले. पूण हांगा जे कोण रावताले जे गांवांत वचना तांच्यांनी कितें केलें एक गणपती जवळ जवळ हांगा हें जो रूम आशिल्लो पळय ताच्या फाटल्यान एक गणपती हाडून दवरलो. आतां हाडून दवरलो म्हणजे आमी हांगातले रहिवाशी आसा विचार केलो की जे सुरू केलां तें कायमचें उरचें म्हणून आमी तो एक 5 दीस दवरलो मागीर 7 दीस असो करून दवरलो. म्हणजे गांवांसून जे बाकीचे आयले की सगळे मेळून मागीर आमी ते तेन्ना प्रोग्राम सुरू करताले म्हणजे आरती बी ताच्या पयलीं डेकोरेशन करून अशेंच दवरतालो. तेन्ना हांगा देवूळ बी कांय नासलें तेन्ना हांगा ते ही जेन्ना घरां बांदलीं तेन्ना लेबर रावताले हांगा आनी घरां बांदून जाल्या उपरांत तेंची जी हें आशिल्ली हांगा खूब म्हणुया आमी ती आमी सांगलें ते कॉन्ट्रॅक्टराक की तुमी तें मोडूं नाका कित्याक आमी हांगा एक बालवाडी चालू करता आनी तितून मागीर हो उत्सव गणपती सुरू जालो की आमी मागीर ती हें केलें गणपती उत्सव हांगाच आमची स्थापना करून सुरवात केली. मागीर 2 बालवाडी सुरू जाल्यो मागीर मातशें वाडयलें 2 बालवाडी जातकूच आनी नंतर मागीर अतूल वेर्लेकर आसा तेणें आपल्या अंडरान तेन्ना तो हो आशिल्लो आमचो ZP तेणें आपले ते हितून स्किमी हो मागीर हॉल बांदलो आनी तेणें आतां मोठ्या तरेन हें रुपांतर तेज्या नंतर जालें आनी आतां बालवाडी चलता आनी हो आमचो वार्शीक सार्वजनीक गणपती मोठ्या उत्सवान जाता. आनी आतां कितें जालां हे तरुण भुरगे जे आसा आतां आयल्या पळय तेंच्यांनी तेंच्या हातीन जेन्ना हें पावलें तेन्ना तेंच्यांनी दीस रात मेहनत करून तें डेकोरेशन करता उमेदीन उत्साहान करता आनी त्या दिसा वेगळ्या दिसा ते वेगळे कार्यक्रम दवरता आनी सांस्कृतीक दवरता. ताचे म्हणजे भुरग्यांचें जी सांस्कृतीक जी हें आसा आवड ते तांकां उबी जाता आनी खुबश्यो गोश्टी तांकां आपली जाणटेल्यांची कळटा. हांव हांगा रावपा आयलो अरावंड एक 15 वर्सां पयलीं. तेज्या मागीर हांगासर वळख वाडली मागीर आमी ल्हान आसतना इस्कॉला आसतना आमी हांगा डेकोरेशन बी करपा येताले ल्हानपणाच्यान इस्कॉला मागीर कॉलेजी येयले डेकोरेशन करपा लागले. मागीर कांय कालांतरा नंतर जे पयलींची कमिटी आशिल्ली तेंच्यांनी रेजिग्नेशन दिलें सो आमचे जे आतांचे भुरगे आहा तेंच्यांनी म्हाका फुडें काडलो आनी मागीर म्हाका अध्यक्ष जा म्हटलें. सो हांव एक अरावंड 21-22 वर्साचो आसतना हांगासर अध्यक्ष जाल्लो आनी तेन्नाच्यान आमी हें पळयता. हांव हांगासर ल्हान आसतनाच्यान आसा तेन्ना दुसऱ्या भुरग्यांक काम करतना पळयतालो मागीर तांकां पळोवन हांवूय तेंच्या वांगडा येवपा लागलो. आतां ऑलमोस्ट 15-16 वर्सां जालीं हांव हांगासर आसा. गणपती आमी पुजतात तशेंच आमी भुरग्यांक एक उमेद हाडपाक लागून तांकां रांगोळी कॉम्पिटिशन जावं ड्रॉईंग कॉम्पिटिशन जावं मेहंदी कॉम्पिटिशन अशें आमी तांकां दवरून म्हणजे भुरग्यांकूय आतां उमेद येवपा लागली की केन्ना फुडलें वर्स येता चवथ येता आनी आमकां हांगा कॉम्पिटिशनाक भाग घेवपाक मेळटा. प्लस आमचे ऑर्केस्ट्रा आसता एक वर्स आमी ऑर्केस्ट्रा हाडली जाल्यार एक वर्स नाटक दवरता अशें करून आनी प्लस आमचे 6व्या दिसा सत्यनारायण पुजा आसता म्हणटकीर त्या दिसा आमचे भजनी मंडळ येता प्लस आमगेले घुमट आरती ते येता हांगसर तेंगेलें हें आसता घुमट आरती हें आनी अशें करून मागीर 7व्या दिसा आमची विसर्जनाची मिरवणूक आसता. बाकीचे आमी वर्सभर हांगासर आमचे हे चालू आसता कराटे क्लासीस घेता आमी हांगा डान्स क्लासीस आसता मागीर बाकी हेल्थ कॅम्प्स बी घेता आमी हांगा. कराटे क्लासीस जेन्नाच्यान चालू केल्या तेन्नाच्यान आमचे भुरगे नॅशनल लेवलाचेर सुद्दां हे रिप्रेजेंट केला. ह्या 8 दिसां भितर आमी चवथीच्या 8 दिसां भितर हांगासर कॉम्पिटिशन्स घेता जेणे करून भुरग्यांची एक्टिविटी हे जातली वाडटली आनी मातशें तेंची कितें कला आसा ती तांकां कळोन येतली. सो डान्स कॉम्पिटिशन फॅन्सी ड्रेस कॉम्पिटिशन सो स्टेज फियर जो आसता तो कमी जाता 4 लोकां मदीं उलोवप कशें तें कळटा. आतां आमी फुडले जे आसा यंग भुरगे जे आसा जे कॉलेजी वयता जस्ट जॉबा लागल्या तांकांय शिकयता सो तेंचेय ते स्किल्स वाडटा. जशे आमचे स्किल्स वाडले 4 लोकां मदीं रावन उलोवन आमची जशी पर्सनॅलिटी बिल्डअप जाली तशी आतां तेंचीय जाता. आमी जेन्ना भुरग्यांक सांबाळपाक दिलें तेन्ना तांकां सांगलें की तुमच्या वैयक्तीक तुमचे गणपती आसतले पूण हो जो सार्वजनीक हो सगळ्यांचो आसा आनी त्यामुळे सगळे हांगा कॉलेजींतले लोक एकठांय येता तेन्ना
कसलीही अपेक्षा करूनासतना तुमी हो आपलो उत्सव फुडें नेटान व्हरा आनी जी फुडें पिढी येता पळय तांकांय वेवस्थीत सांगून हें आमचें शिकपाचें आसा, सांबाळपाचें आसा आनी तितूंत वेगळे डेवलपमेंट भुरग्यांचो जाता तसोच आमच्या हांगा स्थानिकूय जाता. तर तुमी हे वेवस्थीत सांबाळपाचें आसा ही जबाबदारी तांकां आमी समजून दिली. आनी तेन्ना तेंचे कडेन दिला तेन्ना आमी बी तांच्या फाटल्यान रावताले की बाबा अशें करूंक जाय तशें करूंक जाय हें बी तांकां आमी मार्गदर्शन करता. कित्याक आमकां थोडो अनुभव आशिल्लो तो आमी तांकां हें करताले आनी तेंच्यांनी त्या प्रमाणे आजून पर्यंत तें तेच्या फुडें हें सांबाळलें आसा. सगळे आमी प्रत्येक भुरग्यांक आमी अशें वांटून दिल्लें आसा. म्हणजे सगळे भुरगे आपआपले कार्य जें आसा वेवस्थीत करता आनी सगळे म्हणजे कोणाक सांगपा पडना. सगळे भुरगे आपआपल्याक जाय तशें म्हणजे बरे भाशेन सगळे वेवस्थीत करून हें करता आनी सगळे मेळोन हें सगळें डेकोरेशन केलां हें केलां. आमी कोणाक पेंटराक हाडना कोणाक हाडना आमचेच भुरगे स्वता कश्ट करता आनी हें करता. पूण आमकां भायर पयशे घालपाची गरज ना. म्हणजे आमी कितें आसा तें आमचे भुरगेच हांगासर कितें हाडून हें करता. दर वर्सा आमी चवथी खातीर रावता केन्ना चवथ येतली आनी केन्ना आमी इतली मेहनत करतले म्हणून. सो अशें मोटिवेशना अशी गरज पडना आनी बाप्पा आसाच मोटिवेशन करपा लागून. सो तो मोटिवेट करताच आमकां आनी दीसभर भुरगे काम करून येता आनी रातभर रावन डेकोरेशन करता हें करता. सो ही एक उमेद आसता तांकां आनी आमी सगळे जाण रावता की बाबा केन्ना आमी अशें काम करपाक मेळटलें आनी केन्ना आमी चवथ येतली आनी केन्ना अशी मेहनत करतले म्हणून. श्रावण चालू जालो की आमी दामबाबा कडेन वयता, पेडार वयता मडगांव, नाल्ल दवरता आनी थंयच्यान कामाची सुरवात करता. पयलीं सोमारा वयता आनी नाल्ल दवरून कामाची सुरवात करता आनी मागीर तेच्या मागीर आमचें आसता की थोडे दीस डोनेशनाक वयता. मागीर एक 15 दीस उरता तेन्ना हें डेकोरेशन चालू करता. डेकोरेशनाचें जें काम आसता मागीर एक 4 दीस उरता तेन्ना भायले रोड डेकोरेशन आसूं आर्क घालपाचें आसूं तें सगळें काम चालू करता. कित्याक तें सगळें आमीच भुरगे उबारता. आमचे जे सगळे मेंबर्स आहा आनी जे भुरगे आहा तेच उबारता सगळे. आमी भायले चड अशे मनीस बी घेयना कामाक. सो हे अशें मॅनेज करून दवरता आमी. गांवचे सगळ्या लोकांचो सपोर्ट आसाच कित्याक हो अख्खी गांवचो गणपती सार्वजनीक गणपती तो आनी कोण अशें हें करना. आनी आपुणून जावन आतां महाप्रसाद बी आसता लोक आपुणून जावन फुडाकार घेवन बाबा हांव हें दिता, हांव तांदळाची पोती दिता, हांव भाजी दिता अशें हें करता सगळे जाण. आनी बाकी लोकां कडेन वर्गणीक बी वयता तेन्ना आमी बरे भशेन ते विचारता आरे तुमी आयज येवनी लेट येयले. सपोज लेट गेले जाल्यार लेट येयले मरे तुमी रावताले आमी तुमकां अशें बी म्हणटा. जे भुरगे आतां हे फुडें जें कितें हें करूंक जाय मेसेज तांकां पावोवंक जाय तें हें आसा की सार्वजनीक गणपतीचो जो मुख्य ध्येय आसा तो लोक एकठांय येवचे. हें जें एकीकरण आमच्या लोकमान्य टिळकान जें हें सुरवात केल्ली तो जो संदेश आसा तोच संदेश ह्या भुरग्यांक आमी दिता की हो उत्सव सांबाळपाचो आसा ताच्या फाटल्यान तुमी सगळे एकठांय येवंक जाय आनी बरे भशेन रावूंक जाय. हितून राजकारण येवपाचें ना. तशेंच बाकीच्यो ज्यो गोश्टी घडटा त्यो हातून हाडपाच्यो ना. शक्यतो एकत्र येवन तुमी कशे वेवस्थीत करतले आनी कशे चडांत चड बरे संदेश जो गणपतीचो आसा एकत्रीकरणाचो तो तांकां मेळूंक जाय. निर्विघ्नं कुरु मे देव सर्वकार्येषु सर्वदा. गणपती बाप्पा मोरया.